हाय गायज, आयज आमगे आमाड्याचे सासाव करता. पयलीं आमाडे सोलून घेतल्यो, मगे तोपान तेल घातलें, सासवां घातली आनी मगे आमाड्यो तोपान घातल्यो आनी बऱ्यो परतून घेतल्यो. आनी मगे वांटून घेतली, सय घातली आनी बरें पाणी घातलें. मिक्सर कोपान आसलेली वाटण तेतूंतलें पाणी घातलें आनी मगे पाणी ओतलें आनी ढवळ्ळें आनी एक चमचो मीठ घातलें.